फक्त माझ्या मायपाक एक माय पाय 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 तू यो व्हिडिओ सेकंड टाइम तुझे एक बार आपको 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 मामी एक गुड न्यूज हा आमच्या ऑफिसान न्हू रेनोवेशनाचे काम चालू हा सो आमकां सगळ्या ऑफिस स्टाफांक एक वीक मेरेन हॉलिडे दिल्या सामकी टायमार दिला तुमकां हॉलिडे डोंट टेल मी आमी खंय टुराक वयता ना गो तुझ्या दाडाचे पोयसुले कजन एक सुमान भर आमगे रावपा येता ही उठ सूट सगळी आमगेरूच कित्याक रावपाक येतात बाय द वे कोण कजन गे तूं अडकोना तेका तूं येदेशें आसतना पावलेलें तें आमगेर हांव येदेशें आहलें एक मिनट तिच्या बारपोर कोण भुरगीं बीन येनात मगे तिची नातरां बीन ना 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 एकली जाता हा बरें जालें नाल्यार पयल्या ते लिली भाशेन कोण येयला हूंय लिलीक अडकोतात न्हू तुमी डोंट टेल मी लिलीक अडकोनात तुमी हांव डिस्क्रिप्शनाक लिंक दितलें लिली कोण कशें आनी तेणेन आमकां कितलें सतायलें तें चॅकआवट करात पूण हो व्हिडिओ सोडून वचो नाकात हो व्हिडिओ कंप्लीट पळयात हेजे उपरांत तो व्हिडिओ पळयात ओके अरे आंटी येयली तूं सॉरी हांव मातशें बाजारान गेल्लें आनी आंटी खंय या तूं ए राव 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 खंयचो पाव मारून भितर सरला गो तूं तो आनी कोणा उगडा सुद्दां आंटी म्हाका तूं रातचेच विचार देनपारां कितें जेवला ते पासून म्हाका उगडा सुद्दां फकाणां करनाका तुका खबर ना सदांच उजवो पाव पयलीं घालून भितर सरपाक जाय म्हूण ना खबर नासली पूण उजवो म्हणजे रायट की लेफ्ट काय शिकोवंक ना गो तेका तेरेस 10 पाव पयलीं घातल्यार सगळ्या घराचें वायट जाता खंयचो पाव पयलीं धरून भितर सरल्यार वायट जाता तें म्हाका खबर ना पूण म्हाका दिसता आतांसून आमच्या घराची वाट लागपाची हा ब्रिजीट बाय तुका हांवें ल्हान आसतना पळयल्लें तुका उगडास आसा इतलेशें आसतना मनशां उगडास आसता ना अगो तेरेस तुवें दांग कित्याक घातलो तेका तेजेच उत्तेलें मुगो लांब जावचें ना तूं वच खंय वयताली ती तिजें आयकनाका चल येयला तो पत्ते वच दांग काड तेजो म्हणजे कितें दांग घातल्यार कोण लांब जायना हूंय खंय सेन्सेस बातमी आगो ब्रिजीट इतले रातचे कोणें फिणो घातल्यो हांव न्हू तें दाडा तो अरे येदो व्हडलो रेडो जाला रातच्यो फिण्यो घालला म्हण अजून खबर ना तुका कांय जायना घरान सोरोप येतलें आतां तुमीच सांगात म्हाका सोरपाक कान आसता थंय मागीर हिंगासो फिवण्यो घालता ती तेंकां खंयचे आयकोंक येतली हांव सांगता ती तुमकां सगल्यांक फोट दिसता न्हू सोरोप येयल्या उपरांत कळतलें घरान कामाचो थकोन घरा येयल्यार 5 मिनटां एक पेपर वाचपाक पासून सुसेग ना ऑफिसान थिंगा पात्रांवाचे किणी घरान हेंची किणी आंटी तूं भियेनाका सोरोप धुता थोड्यांचे खूब नंबर आहा म्हाजेशी ते येवन धरून वतले तूं चील मार येदे कितें कोत्ता गो तूं आंटी मातशें नाकशो कट कोत्ताले गे टायम पयला गो 7 वरांचेर कोण नाकशो कातोता थंय देंवचार घरान हाडटलें मगो तूं हिजे जालें स्टार्ट कोत्तून आंटी हांव हिंगा थिंगा उडयना हे पळय सगळे एकठांय केल्ले आहा कोणाक तोपचें ना टेन्शन घेनाका तूं आगो चेडवा आपलेच घरान कित्याक वायट हाडपाक सोदता गो तूं चेडू बोटे ते बोटे माई तीच आगो तुझे माय पायन तुका शिकोवंक ना सांजेची 7 वरां जावन झाडू मारनात म्हणून हें आतां चड जाल्या माय पायचेर कित्याक येवपाक जाय ना इतलेशेच फुडक्याक मारता चड धुल्लो जाला न्हू
जिसाचो मारपाक जायना आसलो राती कितें रावलेले आतां एका आनी कोण सोज मायतलो ते टेबल आहले थिंगासोर ते सगळे डस्ट केल्ले हिंगा आनी तेजो सगळो धूळ पळय सकला पडला मागीर तो पांयांक लागून आख्खे घराक जाता हिचे आनी कोण आयकतलो सोड. हॅलो सुखावती है क्या? रॉंग नंबर. हेलो. हेलो सुखावती. अरे ये सुखावती का नंबर नहीं है रे. अगो ब्रिजे ती वाणू पोती पडल्या ती सारखी कर मुगो. राव गे आंटी मागीर करता. एक तो कोण फोन करून करून बेजार हाडटा उरलेली ही तकली गरम करता. तुझ्याच बऱ्याक सांगता ना तर झगडी जातेली. आंटी तो काय आसना वन एकलो सतायता. क्या है रे आपको कितनी बार बोला है सुखावती का नंबर नहीं समझ में नहीं आता बेरा है क्या अगर एक बार सुखावती सुखावती किया ना अब जेल में चक्की पिसेगा. पय पय जाली न्हू झगडी आयकून आसले न्हू तूं माझे हांव सांगता ते सदांच सारखे आसता. एक तो रिजोराक आनी हेजेर काडलो असो सोड उलोवनूच फायदो ना. अगो ती वाणू तरी सारखी धरून वच मुगो ना तर आनीकूय झगडी जातली. मम्मी एक वीक काय बरी हॉलिडे मेळ्ळी बरे एन्जॉय करतले म्हणून हिणेन सगळी वाट लायली मुगे. दाडाची सोयरीन होती तांकां फक्त म्हजे माय पायकूच कोसपाक येता आक्को उगच स्वता येता हें केल्यार तें जातलें तें केल्यार हें जातलें. एक काम करया तिच्या जोडान न्हिदपाची गुयो घाल्या स्ट्रेट 2 दीस पासून न्हिदोन उठलेली. शो कायचे काय उलयना पिशा आला गो. फोकाणा कोत्ता गे हांव एज इफ खरें घालतलें न्हिदपाच्यो गुयो. कोणाक न्हिदपाच्यो गुयो जाय? मामी कालची कोडी हा न्हू गे म्हाका पावन बुडोवन खावपा दी. प्लेटीन आनी काडनाका गे थंय दी गे. अगो येते कित्यान खाता गो तू. जालें मुनच्या खावंक जेवंकय सुसेग ना. येते तू कुंड्यान खाता ते तुझ्या काजराक पावस पडटलो आनी काजराक मागीर खूब त्रास जातले कोण लोक येवपाचो ना मागीर आनी पावस पडत हांव बाबा येवपाचो ना तुझ्या काजराक. म्हणूनच तर हांव कुंड्यान खाता न्हू हिका कोण सोंसतलो मनशाक काजरा दिसा तरी सुसेग जाय न्हू. हॅलो बॉस रेनोवेशनाचे काम जाले ऑफिसांतले. स्वप्न्याला गो अजून 2 दीस जाता तुय हा मागीर हांव मुगो. पोतून केन्नासून कामाक लागू शकता फाल्यांसून परवासून. तू सुटला बीन कितें गो एक सुमान भर हॉलिडे दिल्या मुगो मागीर सुसेगाद राव मुगो स्टाफ थिंगा हॉलिडे सोदता आनी तुका आवट्याक कामां येवपा जाय दो थिंगा फोन. राव कितें तरी काम आसतलें न्हू फॉर एग्जाम्पल वर्कर्सांक सुपरवायज करपाक वो पेंटाच्या टोप्यान उदक मिक्स करपाक ना जाल्यार झाडू नाल्यार मॉप मारपाक बस म्हाका घरा रावपाक नाका. ए कितें जाला गो तुजें? कितें म्हणून सांगो बॉस तुका आमगेर एक आंटी पणटी रावपाक येयल्या सारकी म्हाजी तकली पिड्यार करून दवरल्या तिणें आचार पाचार मानपी आनी म्हाका तिका झेलपाक जायना. जेलचे पडटले हांव हिंगा म्हाज्या बायलेक जेलना तिणेन म्हाजी तकली हिंगा पिड्यार करून दवरल्या. हांव दिसभर कामाक वचोन रातचोच घरा येतालो तेंच बरें आसलें. रेनोवेशन कंप्लीट जालें थंय तुमकां सगल्या स्टाफांक मेल वयतली तेचे पयलीं तुवें म्हाका फोन मारून मारून तकली पिड्यार केल्यार तुका ड्युटी रिज्यूम मेलीचे जाग्यार डायरेक्ट टर्मिनेशन मेल येतली. कळ्ळें? फोन दवर थिंगा. अगो तेरी से पळय काय माजर पासा जाली कितें तरी वायट जातलें. आदल्या तेंपान घरान जमनीर भात घातलेले आसताले आनी आदल्या तेंपार इलेक्ट्रिसिटी तर नासली सो दिव्याचेर वो मेणवातीचेर रात सारताली आनी इतले रातचे काळोखांत नाक्षो कातरल्यार त्यो भातान वो हिंगा थिंगा पडटाल्यो आनी हेज्या खातीर रातच्यो नाक्षो कातरूंक दिनासल्यो. पूण आतांच्या लोकांनी हेजे नाका आसलेले आचार म्हणजे सुपरस्टिशन करून दवरल्या आनी हेरूय आचारांक कितें ना कितें रिजन आसतलो न्हू. हरशीं आमकां कितें पाळूंक जाय आनी मानूंक जाय तें आमी मानिनात. फॉर एग्जाम्पल देवाचे उपदेश बायबलांतले
वो दोतोनीची शिकवण आमचेर कितें वायट येत म्हूण आमी हे सगळे आचार पाळटात. पूण दोतोन वा मानामेन आमी पाळना जाल्यार मेल्या उपरांत सर्गीच्या बापाक कशी फुडो कोत्तेली हेजी भिरांत कोणाक ना. हेचो पार्ट 2 जाय जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगात. नवे चॅनलाचेर येयला तो चॅनलाक सबस्क्रायब करात, हो व्हिडिओ हायप करात आनी तुमच्या शेजाऱ्या व सोयऱ्या मदें कोण आचार पाचार राणटी आहा जाल्यार तांकां हो व्हिडिओ शेअर करात. मेळया असलेच व्हिडिओ दुसरे फावट. बाय बाय. मोग आसूं दी.